आमचेकडे एक वस्त आसून ती ना जाली म्हणटाना मात्र ताची व्हॅल्यू कळची न्ही. आजकाल हांव मस्त यंग जनरेशनाक पळयतां. कोण कॉलेजींतल्यान भायर सरल्यांत, कोण नवी-नवी जॉबाक करतात आनी कोण आपल्या पेरंट्सा ओट्टूक रावतात. तांणी केदाळय थोड्या संगतीक लागून रागार जावचें आसा. थोड्या फावटी घरांत समाधान आसना, राग आसता. पेरंट्सांनी कितेंय सांगलें, हांकां पसंद जायना भुरग्यांक, तीं राग करतात. एक मोबायल म्हाका ऑपरेट करूंक येना रे म्हळ्यार इल्लेशें शिकोवंक फाटीमुखार करतात. तुका काल्याक गे, हें सकट आतां. यू सी, हांव 5वे क्लासीन आसतना म्हजो पाप्पा सरल्लो. आमचे मम्मीन आमकां आमच्या सयऱ्यांगेर दवरलें, रिलेटिव्हसागेर दवरलें आनी ती बॉम्बे गेली आनी परगांवाक गेली आमचे खातीर, म्हज्या आनी म्हज्या भयणी खातीर. ताचे उपरांत आमचें शिकून जावन आमी आमच्या पांयार उबे रावता म्हणटाना आमची मम्मी सरली इन 2011. ओके. कॅन यू इमॅजीन त्या टायमार इंटरनेट, स्मार्टफोनां कांय नासलीं. सो आतां आमी मस्त मिस करता तांकां, आमच्या पेरंट्सांक, आमच्या मम्मीक आमी मिस करता. आतां आसलें जाल्यार आमी चिंत्या कोण ना की कितें सकट आमी उलयत्या, एवरीडे वॉट्सॲप व्हिडिओ कॉल चलतें आमचें. यू सी, नासल्या वेळार मात्र त्या वस्तूंची व्हॅल्यू कळची. तुमी तुमच्या आवय कडेन, तुमच्या बापाय कडेन घरांत कितलें झगडें करतात, कितलें चोरे करतात. तीं कितलींय ओल्ड जनरेशनाचीं जावं, बट तांकां थोड्यो संगती आमी बसोवन मोगान शिकयताना एक घरांत समाधान आसता. बट हांवें पळयल्ल्या प्रकार मोस्त जाणां तशें करनात. सो तुमचे कडेन कितें आसा ताची व्हॅल्यू करा. कित्याक म्हळ्यार तें नासल्या वेळार इतलें हार्ट हेवी जाता की तें सांगून फायदो ना. डोंट टेक इट फॉर ग्रँटेड.